हय हो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सुरेंद्र तारी एका खूप सतयला तेजे बिला तेंच्यांनी हय आणि त्या गांवचो जो कृष्णकांत चोडणकर म्हणटा पळय तेचो शेजारी तो हय. आणि तो रिक्वेस्ट केली तेणी आमकां की हो हेचो करप्शन जो पंच मेंबर आसा कृष्णकांत तेची असलियत लोकां फुड्यान हाड म्हणून हांवें म्हटलें दाखय हांवें दाखय आनी लोकांकूय हांवें सांगलें की दाखयलें लोक म्हणपाले दाखय तेन्ना आमी जेन्ना दाखोवपाक गेले तेन्ना ती सरपंच उठली आनी हेचेर हात मारलो हेच्या मोबायलार आनी ताका दुखयलो कितें केलें तेणें ते व्हिडिओ तुमचे आसतले ते हांव सारके क्लियर हांवें पळोवंक पावना ते हांव पळयनासतना कांय ऑब्जेक्ट हें घालिना कोणाचें ते पळया कितें केलां तें तेणी पूण हांव म्हणटा तुमच्या आंगान जर भंय ना चोरी ना पळोवनी न्ही लोकांक कित्याक तो बंद केलो तुमी म्हणजे तुमी ह्या करप्शनान कृष्णकांता बरोबर जे बसलेली बॉडी आसा ही आसा हे सिद्ध जाता जर करप्शनान नासले जाल्यार लोकांक ते फेस करतले आसले आनी अशे लोकांक ग्रामसभा सोडून पळचे नासले